काय नाचतं रे आता न्यू इयर लागीं आसा आनी गर्दी खूब वाडटली आनी खरीच नीड आसलेली ह्या रोडाची हॉट मिक्सिंग करपाच्या खातीर. त्या लागून मी धन्यवाद म्हणटा आमच्या लाडके आमदार अजितभाई आरोलकराक की तेंच्यांनी हो हॉट मिक्सिंगची प्रोसेस चालू करून हो रोड करून घेतलो. थँक्यू. नमस्कार. आम्ही आयज हांगा आसा आजोबा आशवे टू केणी मोर्जी पर्यंत हॉट मिक्सिंगाक हॉट मिक्स रोड जावपाचो. तुमकां खबर आसा खूब दीस जाले काम चालू आसा. रोड जो एक्सटेंशन आसलो रोडाचे आनी रोड कंप्लिटली पिड्ड्यार जाल्लो आनी गरज आसली नीड आसली रोडाची आनी ती आयज आमचे आमदार लाडके आमदार अजितभाई आरोलकर यांच्या हेल्पान आयज रोड हांगा हॉट मिक्स जाता. तशेंच आमचे PWD मिनिस्टर जे आतांचे आसा तांकां थँक्स म्हणटा की तांच्या आशिर्वादान आनी आमचे ऑनरेबल CM हांकां हेंची खूब मदत आमच्या आमदाराक आसता. सदांच तेंचो हात आमच्या आमदारा कडेन आसता. आनी रोडाची इतली गरज आसलेली की आतां तुमकां खबर आसा कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान गर्दी चड आसता आनी एक्सिडेंटाचे खूब प्रकार घडटा आनी रोड जो एक्सटेंशन जाल्लो आसा सगळ्यां खातीर हो रोड फायदेशीर आसा आनी ताका लागून आमच्या आमदाराक थँक्यू म्हणटा की हॉट मिक्स बेगीन हॉट मिक्स जालें. नमस्कार. आयज आमी आशवे आजोबा देवळा कडेन आसात आनी आमचे हॉट मिक्सिंग आयच्यान सुरवात जाता आजोबा देवळा कडल्यान टू खेड मेरेन. सो ह्यो टोटल कॉस्ट आहा 5,70,00,000 आनी फर्स्ट फेज आमी घेतलेली ती रोड वायडनींग आनी रिपेरिंग ऑफ रोड्स आनी ड्रेनेज. इम्पॉर्टंट आसलें हांगासर पयलीं रोड वायडनींग करप. ते रोड नॅरो आसलेलो आनी कितलींशीं वर्सां डांबर नासल्या कारणान तेचे उदीक म्हणजे ड्रेन्स नासले म्हणून क्रॉस ड्रेन्स नासले ड्रेन्स नासले तेका उदीक साठवताले आनी रस्तो पिड्ड्यार जातालो. सो हे सगळे प्रिकॉशन घेवन रोड वायडनींग करून क्रॉस ड्रेन्स घेवन हे सगळे कंप्लीट जाल्ले आहा. आतां ही आयज आमी सेकेंड फेज स्टार्ट करतात हॉट मिक्सिंगेची. ही हॉट मिक्सिंग म्हाका दिसता टोटल कार्पेटूच 10 मिटराचो आहा. म्हणजे मोर्जी आशवे रोड 10 मिटराचो रोड तुमकां एक्झिस्टींग रोड मेळटलो. सो ह्यो फर्स्ट टायम म्हाका दिसता हांगासर हे लोकॅलिटीन जाता आनी खरेंच बरें दिसता की आमचो ऑनरेबल PWD मिनिस्टर तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमकां कंटिन्युअसली सपोर्ट करता PWD डिपार्टमेंटा थ्रू आनी सगळे आमी स्थानीक म्हणजे मांद्रे मतदारसंघाचे प्रत्येक गांवकरी आमी हॅपी आहा की जे डेव्हलपमेंट आमी फुडें सरकारा कडेन जो येला ते आमकां तेंच्यांनी करून दिल्ले आहा. तशेंच आमचे PWD डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स सगळे AE JE सगळे जाण कंटिन्युअसली फॉलोअप करून कामां करतात आनी बऱ्या पैकी हे डेव्हलपमेंटाचे कामां फुडें व्हरतात.